नमस्कार, कारवार न्यूजात तुमगेले स्वागत करता। विरोध उरल्यार बी खासगी बंदराक रस्त करूंक मुखार येयले विरोध करून स्ट्रायक केल्ल्याक पोलिसांन ताब्यात घेयली घटना होन्नावर तालुक्याच्या कासरगोड बंदरा लागीं सोमाराक घडली। होन्नावर खासगी बंदराक संपर्क करचो रस्तो करचे कामाक स्थानिक नुस्तेकार विरोध करते येयले जाल्यार आयताराक जिल्हाधिकारी मुल्लय मुगिलन हेमी नुस्तेकारां बरा सभो करून नुस्तेकाराक कसली बी समस्या करनासतना रस्तो करतले तेजेन स्थानिक नुस्तेकारांन सहकार्य करूंक जाय अशी मागणी केल्ली, पण हेका बी सभेत विरोध व्यक्त जाल्लो। सोमाराक पोलीस बंदोबस्तीत रस्त्याचे काम करूंक सुरवात केल्ले, पण स्थानिक लोकांनी विरोध व्यक्त केले, रस्त्या मदीं बसून स्ट्रायक केले। नंतर पोलिसांन स्ट्रायक करतल्याक जबरदस्ती उठोवन वाहनांत घायले। ह्या वेळाचेर पोलीस आनी स्थानिक नुस्तेकारां मदीं वाद जालो। नरसिंह मार्केट कारवारात आशिल्ले आध्यात्मिक, धार्मिक, पूजा सामग्रीचे आणि सांप्रदायिक शैलीत घरात तयार केल्ले शुद्ध आणि रुचिकर खाण्याचे दुकान। आमचे कडेन सगळे नमुन्याचे पूजा, होम, हवन, लग्न, मुंज, गृहप्रवेश असे सगळे शुभ कार्याक जाय आशिल्ले सामग्री मेळटात। केळी पानां, केळी झाड, केळी गडाय, आंब्या पानां तोरण, 5 जातीचे जोडगिरी फळां, बेलपत्री, तुळसी, बासिंग, लग्नाचो अलंकार केल्लो नाल, फुलाहार, अवळा माळ, पूजेचे कपडे, पूजेची आयदनां, मडकी, पूजा, होम आयदनां, शेणी, होमा काडी, नवग्रह काडी, शंख, रुद्राक्ष सगळे पूजा हवन सामग्री मेळटात। तशेंच गायीचे दूध, शुद्ध तूप, मोदक, बेसन लाडू, बुंदी लाडू, करंजी, चकली, आपेमेडी लोणचे, मव, पातळ गोड, अलग अलग पापड, चटणी पावडर, होममेड मसाला पावडर, शुद्ध हळदी आणि मिरची पावडर, कडधान्य हे सगळे नरसिंह मार्केटात मेळटात। 87 वर्सांच्यान ग्राहकालो विश्वास आशिल्ले तुमगेले नरसिंह मार्केट भारत देशात तुमकां खंय जाय आशिल्ले कडेन वस्तू घराघराक पावयता। तुमगेले गरजेचे वस्तू खातीर एक पटी भेट दिया नरसिंह मार्केट, कॅनरा बँका सकल, रायकर मॅनर, कैकिणी रोड, कारवार। उत्तर कन्नड जिल्हा प्रभारी मंत्री जावन कोटा श्रीनिवास पुजारी हेमकां नेमणूक केला। कोटा श्रीनिवास पुजारी हेमी उत्तर कन्नड जिल्हा मंत्री जावन नेमणूक करून सरकारान आदेश केला। पहिले जिल्हा मंत्री जावन आशिल्ले शिवराम हेब्बार हेमकां हावेरी जिल्हा प्रभारी मंत्री म्हणून नेमणूक केला। सरकारालो फुडचो आदेश येता पर्यंत कोटा श्रीनिवास पुजारी हेमी जिल्ह्याचे प्रभारी मंत्री जावन उरतले। कोविड नियम पालन करचे बरोबर सांस्कृतिक कला प्रदर्शन करूंक अवकाश दिया म्हण आग्रह करून रंगभूमी कलाकारान सोमवाराक जिल्हा प्रशासनाक अर्जी दिली। रंगभूमी कला अवलंबून जीवन करतेत आशिल्ले अलग अलग कलाकार कोरोना लागून गेल्ल्या 2 वर्सांच्यान त्रासात आसात। ह्या वर्साक तरी कला प्रदर्शन करूंक अवकाश मेळटलो अशें आशेर आशिल्ले, पण इतर सगळे धंदो उद्योग करूंक अवकाश दिवन नायट कर्फ्यू लागू केलात। तेजेन खंयच्याय बी भागात रंगभूमी कला जावन आशिल्ले नाटक, यक्षगान प्रदर्शन करूंक अवकाश मेळटेत ना। रंगभूमी कला अवलंबून जीवन करतेत आशिल्ले साऊंड सिस्टम, वाद्य, लायटिंग, सीन्स, संगीत संयोजक, गायक असे खूब इतले लोक उद्योग ना जावन गेल्ल्या 2 वर्सांच्यान बेकार आसात। तेजेन तेमगेल संवसार चलोवंक बी तेमकां कश्ट जाती आसा। तशें म्हूण कोविड नियम पालन करचे बरोबर रंगभूमी कला प्रदर्शन करूंक अवकाश करून दिया म्हण घेवन रंगभूमी कलाकारान जिल्हा प्रशासनाक अर्जी दिली। ಸರ್ಕಾರದ ಆದೇಶ ಮಾರ್ಗಸೂಚಿಯನ್ನು ನಾವು ಪಾಲನೆ ಮಾಡಬೇಕಾಗಿದೆ ಅಧಿಕಾರಿಗಳು। ಸರ್ ಈ 3 ವರ್ಷ ಇವ್ರದ್ದು 3 ತಿಂಗಳು ಸರಿ ಸರ್ ಇದ್ರ ಕೆಲಸಕ್ಕೆ ಹೋಗಿದ್ದಾರೆ। ಓಕೆ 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 ಸರಿ ಹಾಗಾಗಿ ತೊಂದರೆ ನಾನೇ ಅದಕ್ಕೆ ನಾನೇ ಇಟ್ಕೊಂಡಿರ್ತೀನಿ। ಓಕೆ ಸರ್ ಅವ್ರ ಹತ್ರ ಖುದ್ದು ಮಾತಾಡಿ ಇವತ್ತು ಸಂಜೆ 3 ಗಂಟೆಗೆ जाम जावन हुडूक जायनासतना घराच्या माळयेचेर येवन बशिल्लो अपरूप घुगूम पक्षीक इलाज केल्ली घटना मुंडगोड तालुक्यांत घडली। मुंडगोड BSNL वसतिगृहाच्या माळयेचेर एक अपरूप घुगूम प्रत्यक्ष जाल्लो।
ह्या घुगुमाचे वैज्ञानिक नाव बांथ औल. अप्रूप ह्या पक्षेक पळयले स्थानिक लोकांनी वन विभागाक माहिती दिली. वन विभागाचे अधिकारी शिवप्पा आणि श्रीधर जाग्यार येवन ह्या घुगुमाक धन पशु आस्पत्रेक व्हयले आणि इलाज केले. इलाज केलो घुगुमाक आता पशु आस्पत्रेच्या इमारतीचेर दवरला. 2 दिसांनंतर तो बरो जातलो आणि वयतलो अशें पशु वैद्य जयचंद्र हेमी सांगतात. रामनगरातले अय्यप्पा स्वामी भक्त लोक आणि अय्यप्पा ट्रस्ट वतीन रामलिंग मंदिर परिसरात स्वच्छतागृह बांधतले. सोमवाराक हेचे भूमिपूजन जाले. अय्यप्पा भक्तगण रामलिंगेश्वर वार्षिकोत्सवाक येईल भक्त लोक तशेंच जात्रेक येयल्या दुकानदाराक उपयोगी जातल म्हण हे स्वच्छतागृह बांधते आसात अशें अय्यप्पा स्वामी ट्रस्ट वतीन सांगले. जे बांधायला होतात बाथरूम आणि हे संडास इथं ते रामलिंग विश्वास समिती त्यांच्याकडून पण आम्हाला सहकार मिळाले. त्याच्याबद्दल आम्ही त्यांचा धन्यवाद करतो. गण्य नागरिक रामनगर. चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसाक लोकांना खूप बरो प्रतिसाद मेळटी आसा आणि लोकांक खूप बरे रिझल्ट बी मेळटी आसा. त्याचे खातीर आम्ही लॉन्च करते आसात. खूप जास्त शुगर लेवल अशा लोकां खातीर चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीच्या शुगर कंट्रोल ज्युसा बरोबर चंद्रगिरी नेचरक्यूर कंपनीचे शुगर नील कॅप्सूल. आणि सद्याक संधिवात आणि जॉईंट पेन आशिल्ले पेशंट्स खूप वाढू लागल्यात. उठल्या बसू जायना, धिंबी दुखतात, हातपाय दुखतात, हातापाय जॉईंट दुखतात, कंबर दुखता, फाट दुखता, असले दुखण्याचे पेशंट खूप वाढू लागलात. त्यांच्यासाठी चंद्रगिरी नेचरक्यूर घेऊन येते असा जॉईंट केअर ज्यूस आणि जॉईंट केअर कॅप्सूल. अधिक माहितीसाठी 8888029880 ह्या नंबराचेर व्हॉट्सअप करा किंवा कॉल करा. अधिकृत विक्रेते गोविंद आयुर्वेदिक शॉप, मेन रोड, सदाशिवगड, कारवार. स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सव निमित्तान भारताचे संपूर्ण समुद्र किनारपट्टी सायकलाचेर फिरतेत गुजरातच्यान कारवार पाविले रमाकांत महाडिक हेमका माजाळी स्वागत केले. स्वातंत्र्याच्या अमृत महोत्सव निमित्त भारत माताक अनोखी मनवंदना करूक गुजरात राज्याच्यान सायकल यात्रा सुरू करून भारताचे संपूर्ण समुद्र किनारपट्टी, हिंदू महासागर, बंगाल उपसागर किनारपट्टी मेळून 6800 किलोमीटर फिरचे उद्देश घेऊन कारवार पाविले महाराष्ट्र ठाणाचे वासी रमाकांत महाडिक हेमका माजाळी चेकपोस्टा लागी स्वागत केले. महाराष्ट्र ठाणाचे वासी रमाकांत महाडिक हेमका माजाळी चेकपोस्टा लागी कारवार तालुकाचे कोळगे ग्रामाचे मूलवासी सद्याक मुंबईत रावचे समाजसेवक उमेश साळुंके, स्थानिक प्रमुख प्रमोद राणे, वकील संजय साळुंके, सत्यम राणे आणि माजाळीचे श्रीनिवास सावंत हेमी स्वागत केले. सोमाराक उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 699 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. त्यापैकी कारवारा 100, अंकोला 29, कुमटा 52, होन्नावर 45, भटकळ 44, शिर्शी 75, सिद्धापूर 50, यल्लापूर 123, मुंडगोड 44, हळयाळ 108 आणि जोयडात 29 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्यात 62,850 कोरोना पॉझिटिव्ह केसेस मिळली. त्यापैकी 59,229 ट्रीटमेंट घेऊन बरे झाले आणि 2,824 लोक अजूनही ट्रीटमेंट घेते आसात. आजपर्यंत उत्तर कन्नड जिल्ह्यात कोरोना पायान 797 लोक मरण पावलात. आयचा इतलाच न्यूज मुखाल न्यूजा खातीर पळयत रावा कारवार न्यूज कोंकणी. देव बरें करूं. कारवार न्यूजा खातीर सबस्क्राईब करा आणि डेली न्यूजा खातीर बेल आयकॉन प्रेस करा.